सुरवातेक सगळी उबी रावया. आमी गायन घेवया. ह्या वर्साचो गौळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय. तुमी म्हजे गोवाय, संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमचे सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय, संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमचे सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत दरेकलो आमी क्रिस्तांव, आमकां आसाचेच मिसाव. पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजूचो आत्मो घेता, जिविताचे बदलप जावं क्रिस्ता जिवितान वाडटा. खुशालकाये दिन भरून जेजूचे गोवाय जाता. तुमी म्हजे गोवाय, संवसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमचे सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे परबेचे मीस भेटयला. तिमोथी, नोरोना आनी फामील खेरेत भाशेन सायबीणमांच्या मनाक हें मीस भेटयला. तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तेच बरोबर आयज हें मीस भेटयला आपलो दुसरो वाडदीस समारंभता हें सुपुल्लें भुरगें वलंका फेर्नांदीस ह्या भुरग्याचेरूय आमी सायबीणमांचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. दुसरीं भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस समारंभता. जिनायडा डिसुजा आनी लुड्स फेर्नांदीस तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी मागून घेता. आयज आमी आवयां पासत मागता. आवयो आमच्यो जाण आसा देवाचें व्हडलें देणें आमकां, आनी आवय आमकां जल्म दिता. खेरेत भाशेन आमची सर्गींची आवय आसा तिचे भाशेन आमच्या आवयांचें जिवीत जावंक उस्क्यान भरलेलें, मोगान भरलेलें असलें जिवीत जावंक खेरेत भाशेन आमी मागता. आनी आमच्या आवयांक देवाची गोठाय, देवाचो आशिर्वाद आनी बरी भलायकी आमी तांकां मागता. मेल्यान त्या आवयांक सगल्यांक सर्गींचें सूख फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागता. आमच्या जणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान मारये बरोबर आमी देवाक दिनवास दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयच्या परबेचो विशय जावन आसा आंकवार मारये भाशेन खालती जावन देवाचे धिरादीक गोवाय जावया. आयज आमी मारयेचो जल्म दीस समारंभताव आनी ह्या खुशालकायेच्या नादार आमी सगळीं मारयेची भुरगीं देवाक दिनवासताव. ताणें आमकां मारयेच्या रुपान एक मोगाळ आवय दिली देखून. मारया एक सादी ओस्तोरी आनी अखोंड भावार्थी जावन आसली. तिचें जिवीत जावन आसलें ल्हानविकायेचे एक फळेर. ल्हानविकायेन तिणेन देवाक होयकार दिलो आनी जेजूक ह्या संवसारांत जल्माक हाडून आमकां तारण जोडून घेतलें. ताची खालतिकाय आपणावया
आनी ल्हानविकायेच्या जिवितांतल्यान देवाक साक्षी दिवंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत आमकां मागुया. बाबा भणीनो, आयज ही कुशालकाय आमकां सगल्यांक हे सर्गींच्या आवयची परब करता. आयज जायतो लोक गोडेक मद्रास वयचो आसलो, पण ह्या कारणांक लागून कोरोना व्हायरसाक लागून आयज कोणाक वचूंक मेळूं ना. पूण जायतीं जाण वांटो घेता. वालांकीन सायबीण म्हटल्यार जायत्या जाणांचो भवाट आसा. हे सायबीण मांयक आमी फुडें घालुया. तिचे वरवीं आमचे आमची पिडा सगली पयस कर म्हण, आमचे दुयेंस पयस कर म्हण आमी सायबीण मांयचे मजतीन ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. खरेच भशेन जे आवयांनी मागूंक लायला आयज, खरेच भशेन आपले पासत तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. चुकल्यात आमी जायते तरेनी. आमच्या आवयांक पयले सुवातेर मान रेस्पेद आमी भुरग्यांनी घरांत दिवंक ना. देवाचे काकलुतीक सगळे आमी उलो मारून म्हणुया, हांव पदकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार म्हणीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सोडवंडराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जानवायेन आनी मोगान बागेवंत आंकवार मारयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता. तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बावार्थान, बरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता,
जुदाच्या कुळामध्ये तूं भोव ल्हान, तोरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थाव जल्मतलो. ताचो ओरोम न्हय आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पोरयान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भावा भयणीचो एक उरलोलो जोमो इस्रायलाच्या पुताधुवांच्या एकवटान पडटलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पोदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक चोरयतलो. आनी ती भिरांती विणेन रावतली, कित्याक तेन्ना थावन ताची पोदवी पृथ्वीच्या शिमांचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयान मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद भरीत जावं म्हजें कालीज. जबाब, सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोदगितां गायतां. जबाब, सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. उद्गार. उद्गाराक उबी रावया. गायन घेवया B10 पेज 27. आमी 6वो श्लोक गायतल्या. Sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy. तुझी खोशी बाबा म्हाका दाखोव, तुज्यो आज्ञा दोन्या म्हाका शिकोव. Sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy, sorvespora, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस्त जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीण कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियोव नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात,
एक आंकवार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी खूब खुशाल कित्याक आयज जल्म दीस जावन आसा आमचे आंकवार मारयेचो. जेन्ना कोणाचो जल्म दीस आसता त्या जल्म दीस समारंभतल्या भावाक तशेंच ताचे फामिलीच्या वांगड्यांक आनी हेर सगलीं ताची सोयरीं दायरीं इश्ट मित्रां सगलीं खुशाल आसतात कित्याक बर्थडे जावन आसा. आनी आयज आमी सगलीं मारयेचीं भुरगीं, वी आर हर लिटल चिल्ड्रन. आनी आयज आमची हे आवयची बर्थडे म्हणल्यार आमी कितलीं खुशाल आसूंक फावो. आनी आयच्या ह्या खुशालकायेच्या दिसा जेन्ना आमी तिच्या जल्माची दिसाची आमी परबीं समोरंभतांव तशेंच आमी तिच्या जिविताचेर नदर मारता. तिच्या जिविताचेर, तिच्या जल्माचेर आनी तशेंच तिच्या खालतीकायेचेर आमी आयज नियाळ करता. आतां आंकवार मारयेच्या जल्मा विशीं आमकां जबर स्क्रिप्चरान आमच्या पवित्र पुस्तकान मेळ्ळो ना. पूण आमी पळयल्यार द प्रोतो इव्हँजलियम ऑफ जेम्स, द अपॉक्रिफल गॉस्पल अकॉर्डिंग टू जेम्स, जाकोबा पोरमणे बरयलोलें शुभ वर्तमान जें आमच्या पवित्र पुस्तकान ना, त्या आमी अकावंटाचेर वाचीत जाल्यार आमकां मेळटलें की आंकवार मारिया जल्मली आना आनी जोकीम ह्या आवय बापायंक. आनी जेन्ना ती जल्मली ताच्या आदीं ही दोगांय जाणां तांकां भुरगीं जावची नासलीं. दे वर इनफर्टायल. आना ही अस्तोरेक ती वांसटी म्हणटाली. शी कूड नॉट बेर अ चायल्ड. आनी असले हे लोजेक आसतना, असले हे फ्रस्ट्रेशनान आसतना तांच्यांनी खूब मागलें देवा लागीं. लॉट ऑफ प्रेयर आनी खोल भावार्थूय तांकां आसलो. आनी ह्या तांच्या मागण्यांक, तांच्या भावार्थाक फोळ मेळ्ळो आनी देवान तांकां एक प्रॉमीस केलो की तुमकां एक भुरगें जल्मतलें आनी ह्या भुरग्या वरवीं देवाच्या साल्वासावाचें वो द प्लॅन ऑफ गॉड साल्वेशन वील बिगीन, वील स्टार्ट. ही सुरू जातली. हो सोडवणेचो वावर देवाचो सुरू जातलो ह्या तुज्या भुरग्या वरवीं. आनी हें भुरगें जावन आसा आमची मारिया, आंकवार मारिया. आनी जेन्ना ती जल्मली तेन्ना व्हड खुशालकाय आमकां सगल्यांक फावो जाली. भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटलो आंकवार मारये विशीं तो म्हणटा, आख्खी प्रितूम संतोसूंक फावो कित्याक आंकवार मारिया जल्मल्या. आनी इंग्लीश भाशेन तो अशें उद्गारलो, शी इज द फ्लावर फ्रॉम द फील्ड फ्रॉम whom bloomed the precious lily of the valley. Through her birth, the nature inherited from our first parents is changed. एक फूल, सादें फूल, पूण ह्या फुला वरवीं आमकां एक लिली फूल मेळ्ळें. आनी तो म्हणल्यार आमचो सोमी जेजू क्रिस्त. आनी हें फूल आमकां व्हड खुशालकाय हाडूंक पावलें. आनी तशेंच भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटा ते भाशेन कोणूच आंकवार मारये पयलीं मूळ पातका विरेत जल्मूंक ना. नोबडी वॉज बॉर्न विदावट ओरिजिनल सीन. पूण आंकवार मारिया पयली वस्तोरी जी जल्मली पातका विरेन, विदावट अ स्टेन ऑफ ओरिजिनल सीन. तिचे ह्या सोयंबाक लागून तिका देवाक देवाचें व्हड देणें कशें मेळ्ळें.
आनी तिच्या होयकारा वरवीं तिणें देवाक मोहिमा दिली. आतां आमी कित्याक लागून आंकवार मारयेचो जल्म दीस समोरमता? वाय डू वी सेलेब्रेट हर बर्थ? खंयच्याय भाग्यवंतांचे जिवितान पळयल्यार आमी तांचें मरण समोरमता फेस्त कशें. द फीस्ट ऑफ एनी सेंट इज सेलेब्रेटेड ऑन हीज ऑर हर डेथ डे. कित्याक मरणा दिसा ती आपली संवसारी पॉयंट संपोवन, ही पिलग्रिमेज संपोवन स्वर्गा राज्याक वचूंक एक नवो जल्म घेतात, अ न्यू बर्थ टू इटर्नल लायफ. आनी ह्याच खातीर आमी जल्मा दीस न्हय पूण तांचे मरणा दीस समोरमता. 3 जाणां आमी तांचो जल्म दीस समोरमता. पयलो म्हणल्यार आमचो जेजू, 25 डिसेंबर क्रिसमस आमी समोरमता. दुसरी आमी परब जी आमी समोरमता जल्मा दिसा ती म्हणल्यार जावन आसा आमची आंकवार मारयेची आयच्या दिसा 8 सप्टेंबर. आनीक एक परब जी आमी जल्मा दिसा समोरमता ती जावन आसा जुआंव बावतिस्ताची, जून 24 सांत जुआंव म्हणटा आमी. ह्यो तिनूय परबो आमी जल्म दिसा कित्याक समोरमता? कित्याक ही तिगांय जाणां जल्मलीं मूळ पातका विरेत, विदाउट द स्टेन ऑफ ओरिजिनल सीन. तर जेन्ना जेजू आमी म्हणटा जावन आसा एन एक्सप्रेशन ऑफ गॉड्स लव, आमी म्हणूंक जाता आंकवार मारिया जावन आसा ह्या मोगाची एक फोर शॅडो. वेन जीसस इज द एक्सप्रेशन ऑफ गॉड्स लव, मॅरी इज द फोर शॅडो ऑफ दीस सेम लव. जेजू तर जावन आसा आमचें तारण, जाल्यार आंकवार मारिया जावन आसा हे तारणाची सुरवात. आनी अशें जेन्ना आमी नियाळ कोत्ता आंकवार मारयेच्या जिविताचेर, ताच्या परबे समोयार आमी नियाळ कोत्ता ताचे खालतीकायेचेर. वी पॉन्डर ऑन हर ह्युमिलिटी. दॅट इज द बेस्ट ऑफ हर वर्च्यूज जी आमकां देख दवरता. आपले खालतीकाये वरवीं आंकवार मारयेन आमकां गोवाय दिल्या. शी हॅज गिवन अज अ विटनस. देवाची दिरादीक गोवाय ती जावंक पावली. आमचो आयचो विशय आंकवार मारये भाशेन खालतीकायेन देवाचे दिरादीक गोवाय जावया. तर आंकवार मारयेन आपल्या खालतीकाये वरवीं देवाक तिणें होय म्हणलें. शी सेड येस. आनी ह्या तिच्या होयकारा वरवीं आमकां तारण हाडलें. आनी आमकां तारण हाडून तिणें देवाक एक साक्षी कशी दिली. आमी आतां आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां ते भाशेन बेथलेहेम हें शार जावन आसलें जुदा ह्या सगल्या शारां मदलें, ह्या जुदान आसलेल्या सगल्या शारां मदें ल्हानांतलें ल्हान शार बेथलेहेम. आनी ह्या ल्हानांतल्या ल्हान शारान देवान ह्या आमच्या सोडवणनारा जेजू क्रिस्ताक जल्माक हाडलो. सो हीज बर्थ वॉज अ हंबल बर्थ इन अ स्टेबल. तो गांव जंय तो जल्मलो तोय जावन आसलो खालतो मिकायस प्रवाद्या वरवीं. आनी मारिया जी ताका विचून काडली ती आवय जावन आसली सादी. आनी हे सादे वस्तोरेक विचून काडून देवान तिका व्हड देणें फावो केलें, आंकवारपणाचें तशेंच आवय जावंक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची, द मदर ऑफ गॉड. तर जेन्ना आमी तिची ही खालतीकाय नियाळटा, मारयेचीच उतरां आमी उगडास करुया. आमी म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा हें गायन आमी गायता. तातूंत मारिया आपले उल्हास देवा मुखार दवरता, आपली खुशालकाय देवा मुखार दवरता आनी म्हणटा ताणें ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली. ल्हानवीक चाकोरणीचेर ही हॅज laid his eyes on the lowliness of this servant. आनी हे परी मारयेची उतरां खालतीकायेची, मारयेचें जिवीत खालतीकायेची. भाग्योन पावलू बसून म्हणटा, गॉड चोज वॉट इज फुलिशनस इन दीस वर्ल्ड टू शेम द वायज. God chose what is weak in this world to shame the strong.
देवान खालत्यांक ओसोक आसलोल्यांक विचून काडलीं, शाण्यांक खाला उडोवंक, स्ट्रॉंग मनशांक खाला उडोवंक. आनी असलीच तर आमी खालतीकाय आपणायल्यार देव आमच्या जिवितान व्हड विजमेतां कोत्तलो. ती आमच्यान आटापूंक जावची ना. पूण आमी मारये भाशेन देवाचेर बावार दवरूंक जाय. मारये भाशेन आमी देवाचे खुशेक आयती रावूंक जाय. आनी मारये भाशेन आमी खालतीकायेन आमचें जिवीत आमी सारूंक जाय. भाग्योन डेमियन हो अशें उद्गारलो, विदाउट ह्युमिलिटी नॉट इवन वर्जन मॅरी हरसेल्फ with incomparable virginity would have entered the glory of Christ. आंकवार मारयेची खालतीकाय नासली जाल्यार तिची आंकवारपण घेवन बसून ती स्वर्गा राज्यान भितर सरूंक पावची नासली. आनी फॉर दॅट मॅटर सगळे आमचे भाग्यवंत जावन आसात खालते. ऑल आर सेंट्स हॅव लिव्ड अ लायफ ऑफ होलिनस अँड ह्युमिलिटी. आनी आमकांय दर एकल्याक हो एक खेरीत उलो भाग्यवंतपणान जियोंक, खालतीकायेन जियोंक, देवाचे खुशेक आयती रावूंक आनी प्रामाणीकपणान देवाची भुरगीं हे आमचे सर्गींचे मायेची भुरगीं जावंक आमकां आपोवणें. जेजू आपुणूच खालतो जालो. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 आमी पळयता, केनोसीस म्हणटा आमी, सेल्फ एम्प्टींग ऑफ जीजस. जीजस बिकेम हंबल. खालतो जालो तो खुर्सा मुळी आनी आमकांय ताणें देख दवरली खालतीकाय आपणावूंक. आमी आमच्या जिवितान कशे भशेन खालती जावंक जाता? हाऊ कॅन बी हंबल इन आवर लायफ्स अँड बी विटनसीस? पयले सुवातेर आमच्या घरांतूच नदर मारुया. आमची वागणूक आमच्या आवय बापाय सोरशी, आमची वागणूक आमच्या भुरग्यां सोरशी, आमची वागणूक आमच्या वडिलां सोवें कसली जाता? एम आय प्राऊड इन माय बिहेवियर? एम आय एरगंट इन माय बिहेवियर वेन आय रिस्पॉन्ड टू माय पेरंट्स, टू माय चिल्ड्रन, टू माय ग्रँड पेरंट्स? कशी जावन आसा आमची वागणूक? आमच्यान घरांत खालती जावंक आवय बापायन भुरग्यांक खालतीकायेन तांची सेवा करून, भुरग्यांनी मान दिवन आपले आवय बापायंक खालतीकायेन जो कितें वावर दिला तो करूंक, ओबिडियन्स हें सगळें आपणावूंक आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता. आमी आमच्या वावरा जाग्यार नदर मारुया. जंय आमी वावराक वेता, जावं खंयच्या इस्कॉलान वो जावं खंयसर कोर्टान वो जावं आमी खंयच्या इन्स्टिट्यूटान कामाक वेता, कसली आमची वागणूक? एम आय अ विटनस ऑफ क्रायस्ट बाय बीइंग अ पर्सन ऑफ सिम्प्लिसिटी, ह्युमिलिटी अँड फॉरगिवनेस? वो हांव जावन आसा हिटलर कसो भोंवता थिंगा इस्कॉलान वो वावरा जाग्यार? एम आय डॉमिनेटींग एवरी वन? ओ एम आय अ हंबल पर्सन, अ हंबल लीडर? जेजू आपूण उद्गारलो आनी आमकांय सांगूंक सोदता की आमी जावंक जाय खालती सेवेची चाकरां. हंबल अँड ऑफ सर्वीस, लिडरशीप ऑल्सो ऑफ सर्वीस. तर असली आमी खालती सेवेची चाकरां जेन्ना आमी सेवेचें मोन आपणावून जियेता, खालतीकायेन जियेता, आमी दुसऱ्यांक गोवाय दिवंक पावतल्या. तर कितल्योच आमकां संद्यो दर दिसा खालती जावंक ह्यो संद्यो वापरुया आनी खालतीकायेन जियोवन दुसऱ्यांक देख दवरून जेजूचे देवाचे धिरादीक गोवाय जावंक आमी पावलां मारुया. आनी सोंपोवंक भाग्योन जुआंव जॉन ऑफ द क्रॉस हाची उतरां आमी नियाळ करून हो नियाळ आमी सोंपोवया. टू बी टेकन विथ लव फॉर अ सोल, गॉड डज नॉट लूक ॲट इट्स ग्रेटनेस बट द ग्रेटनेस ऑफ इट्स ह्युमिलिटी. I repeat, to be taken with love for a soul, God does not look at its greatness, but the greatness of its humility. खालती मनशां जावंक
देवाचे दिरादीक गोवाय जावंक कृपा आनी बोळ बापाची हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची थोडीशी मागणी देवा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरचेची ल्हानविकायेन सेवा करून जेजूक साक्षी दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी एकामेका सवे शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक आनी पोरचे मोदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. मारये भाशेन आमच्या खासगी जिवितान देवाचे खुशेक आयती जावन ताका साक्षी दिवंक जेजूचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवन क्रिस्ती तत्वां मुल्याचें जिवीत जिवन देवाचे दिरादीक गोवाय जावंक जेजूचो आदार मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या आवया खातीर मागुया. जशे परी मोगान ती आमकां बाळगितात तशेंच आमकांय तांकां मोगान आनी मानान लेखूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन आमच्यो गोरसो तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान सायबीण माय वरवीं आमकां सगल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भेटोवने वेळार आमी गायन घेवया C18 पेज 36. याज्ञिकुनो समर्पिता आमची मनां समर्पया. आत्मिकुनो तयार करता कासा आमची तयार करूया. याज्ञिक ताका रस्पेटयता आमी आमची जीण भेटोवया. क्रिस्ता रगत करून दिता पियोंक आमी आयती जावया. सर्गी जेवण तयार जातलें भोगतान मारूंक लागीं सरया. क्रिस्ता रगत पिवून जातलें आमच्या आत्म्यांक धादोस करया. याज्ञिकुनो समर्पिता आमची मनां
morpuya Agni kurnaw toyar kota Kalsa amchi toyar korya मोच्या बाबा बोनिनो ह्या मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदोवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सोयम घेतलोल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सोर वंडवनांतली निवारून दिसान दीस ओदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो. हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मलोले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ
तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परे जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगत्याची काल्स, नव्यानी सस्नी कोराचे हें रोगत, पातकाचें बोगसोनें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूढ पोरगोटुया. तुझ्या खुसा आनी पुनोन जीवन पोनावरी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमी खेरीत भाशेन मागता तिमोथी नरोना आनी ताची फामील, तशेंच आपलो दुसरो वाडदीस समारंभता वेलंका फेर्नांडीस, झेनायडा डिसोजा आनी लुड्स फेर्नांडीस ही आमची भयणां आपलो वाडदीस समारंभतात. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सायबीण माय सगळे खालतीकायेन ल्हानविकायेन आपलें जिवीत जियेली. आयज तिचो जल्म आमकां सगल्यांक उगडास करता. आमी देवाचीं भुरगीं सगळे खालतीकायेन ल्हानविकायेन आमचें जिवीत जिवंक आयज तिच्याच आसऱ्या खाल आमची फिरगोज आमी उक्ती करता केल्या. खेरेत भशेन आमी मागता सायबीण मायच्या आदारान आमकां सदांच राखूंक आनी अदीक करून हे पिडेंतली
आमकां सगल्यांक पयस करूंक आमकां देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरूंक ह्या मागण्यांतल्यान सगल्यांक आमकां आदार मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तालनीन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकताव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजमुद्की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. हास्या तोंडान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे सोडटी आनी खास साडीना जावंक, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D7 पेज 50. Mahimo, mitmenashilo, tazo mahimo, mitmenashilo, tazo mahimo, mitmenashilo, tazo mahimo, mitmenashilo. Dios tata munsha chekan, iplolo undia ropan. Tane wale bukelia, biyong dile tanelia. Tane wale bukelia, biyong dile tanelia. Tato mahimo, mitmenashilo, tato
ओत्मीक कोमन्यावचाक म्हजे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांचेर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत तें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत आंकवार मारिया आख्ख्या संवसाराचो बरवांसो आनी मनशाचे सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सोयबान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अंतरेकून सोदूंक, बावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक सोमेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. मोगाल भाव भयणीनो, सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत परब आवडेता. तुकाय आवडेता. आयज आमी खुशाल कित्याक आयज तिच्या आसऱ्या खाल आमची इगोज आमी उक्ती केल्या. पॅरीश कावन्सिला बरोबर मिसाची भेट भेटोवंक आमकां देवान फावो केला. देखून आमी दोनया देवाक दिन वाजता आर्गां दिता. हो दीस आमी रावताले. खरेच भशेन हांव दोनया देवाक दिन वाजता आनी तुमचे पासत आमी मागता. सगल्या आवयां पासत आयज खरेच भशेन आमी मागला. आयज आवयांचेर सायबीण मायचे मजतीन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमची मागणी. आमी 12 तारखे सावन सगल्यांक इगोज आमी उक्ती कोत्तल्या समुदायाचे वरवीं. समुदायो पयल्या दिसा सांजे 4:45 4:45 आमी हें मीस संबरमतल्या आनी पयली समुदाय जावन आसा काणका ए. मागीर दुसरे दिसा काणका बी सकाळीं पयले मीस 7 वरांचेर आनी उपरांत 8:30 वरांचेर बोक्याच्या राडे ए आनी 10 वरांचेर बोक्याच्या राडे बी. आमचे पॅरीश कावन्सिला लागीं मागता मातशी तुमची कोण येवंक सोदतात तांचे आदी फुडें नांवां घेवची. पॅरीश कावन्सिलाचे वांगडी मातशे कोण वाड्यांतले आसा तो एक वो 2 जाण भायर वॉलंटियर्स कशे येवन तांणी मातशी मांडावळ सांबाळटले म्हूण हांव रावतां. दुसरे सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रायम TV हांकां प्रायम TV आतां आमकां सदांच 7 वरांचेर मिसाची भेट घालतले सकाळीं दर दिसा. ते फाल्यां तावन बंद जातले. पूण आयताराचे प्रायम TVचेर सकाळीं 7 वरांचेर मीस येतले. सांजे दर दिसा 6 वरांचेर जी न्यूज आनी शोलीम प्लस. आतां दुसरें नांव चेंज केलां तें, पूण ह्या नांवांचे ह्या चॅनलाचेर तुमकां दर दिसा सांजे पळोवंक मेळटलें. हांव सगल्यांक तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. जाणें उदारपणान ताणें आमकां आदार दिला. म्हजे खरेच दिनवास मायकल लोबो हो आमचो केबल ऑपरेटर जावन आसा. मायकल लोबो केबल ऑपरेटर NXTचो आमकां दर दिसा तोय बी खूब आदार करता. आजून पासून कांयच पयशे घेयना तो. हांव मागता सगल्यांच्या नांवान ताका बरी भलायकी
सगल्यांच्या नांवानूय तुमच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां आनी एक पावट सगल्यांक तुमकां कुशाल बरी परब आवंडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अंकवर मारयेक आमचे मोगाला वयक पापसाहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. ओ माई खुणा सोडवणीची आनी बोरभाशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चोकचोकताय. जे परी तुजो बाबाट गोड दवरून खुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाळ माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलेच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी कुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माथे बापाची कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश घेतले तेच परी खुर्सा उद्देशी पुनर्जिवणपणाक आमी पावो. तुजे राखणे काल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागेवंत माये आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय पूण मोहिमेवंत आनी बागेवंत आंकवार मारिया सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आमेन. शेवटाक आमी गायन घेवया T23 पेज 214.